माध्यम भास प्रकरणाचेर भाजप आणि बीबीएसएम एकमेकांचेर टिका करत आसात। सावयकारान सुभाष वेलिंगकाराक आव्हान दिताच भारतीय भाषा सुरक्षा मंचाच्या फुडाऱ्यांनी भाजपाक एक्सपोज करपाक सुरवात केली। बीजेपीचे फुडारी फटिंगाचे बापूय म्हणून पुंडलीक नायक उलयलो। ताचेर बीजेपीच्या प्रदेशाध्यक्षान कितें म्हटले ते आयकात। तो मनीस हो महाभयंकर फटींग पुंडलीक नायक जो भारतीय जनता पक्ष सत्तेर येतगर जो ह्या सरकारान अपॉइंट केल्लो कोंकणी अकादमीचेर अध्यक्ष आशिल्लो ताका 3 वर्सां पर्यंत कांयच दिसलें ना फटींग म्हणून। जेन्ना ताचें पद गेलें ताका तेन्ना भारतीय जनता पक्ष फटींग दिसलो। जो मनीस कोंकणी अकादमीची गाडी रातची 12 वरांचेर घेवन चलयता आपूण स्वता चलयता तो फटींग मनीस। कारण ताका लायसन तेन्ना रिन्यू नाशिल्लें, गाडी तेणें लिपयल्ली एक्सिडेंट जातकर आनी 4 फावटी म्हाका दिसता 9-3 मेंबर सेक्रेटरी आसतलो तो तेजो 4 फावटी ते पयशे भर म्हूण सांगले का गाडी ती रिपेर केली लिपयली गाडी रातची तो चलयतालो। मागीर 2 बिलां सुद्दां म्हाका जाल्यार खंयच्या हितूर बार्रांनी बिलां पळय पिता तेजी आमी बिलां खंयच लायना सरकारी हेका म्हणजे कोण पिता ते ह्या लोकांनी ग्लासाच्या घरान रावून दुसऱ्याचेर फातर मारपाचो प्रयत्न करचो न्ही। फाल्यां आमच्या चारित्र्याचेर सुद्दां उलयतले हे लोक खूब म्हणजे हातूंत ताणें पयशे ते भरचे म्हूण ताका हें धाडल्यात तो पयशे भरिना ताका त्या वेळाचेर लायसन नाशिल्लें ड्रायवींग जो करतालो रातचो 12 वरांचेर। एकूच वेळार जो मनीस 2 रेस्टॉरंटाची बिलां लायता पळय तो कितलो बरो मनीस आसतलो। तेन्ना हें ऑडीट जाता न्ही हें ऑडीट बिडीट जाता तेन्ना कळटा। ऑडीट वर्सां 3 वर्सां खंय जाता ऑडीट मागीर जाता मार्च म्हयन्यान जाता मागीर ऑडीट जाता सगळें कळ्ळें तें आमचे कडेन रिकॉर्ड सगळे आसा। तेजेर ऑलरेडी चालू आसा पयशे भर म्हणटा ताका सांगल्या पण आजून भरिना तो फटींग मनीस। सावयकाराचे पुतळे जाळटल्यांचो तेंडुलकरान निशेध केलो। अशे पुतळे जाळप बिळप हें आसता करता तेजो आमी निशेध करताच कारण तो आमचो पक्षाचो सरचिटणीस आसा आनी दक्षिण गोंयचो खासदार। सुभाष वेलिंगकार आणि भारतीय भाषा मंचान सावड्ड्या बसका घेतली। माध्यम भास प्रकरणात बीजेपीन नेमकी कितें फटिंगपणां केल्यात ती पत्रकां वांटून आनी सभांतल्यान लोकांक सांगतले म्हणून वेलिंगकार उलयला। सगळ्या लोकांक तांणी लाचार केल्ले ना। बरेच स्वाभिमानी लोक आज गोंयांत शिल्लक आसा ते हें आंदोलन चलयता तें आंदोलन आमी यशस्वी करतले हाजी आमकां गॅरंटी आसा। म्हणजे आमचो लेटेस्ट हें जें आसा मूव जो आसा तो गोंयच्या 2 लाख घरांनी पत्रकां वांटप जातून भारतीय जनता पार्टीन कशें फटयलें जनतेक वचन दिवन ते सगळे लोकांच्या मेरेन पावतले। आनी दुसरी गजाल म्हणजे आमच्यो प्रत्येक भारतीय जनता पार्टीच्या मतदारसंघात जाहीर सभा घेतले आनी थंय आमदारांक आपोवपाचें केल्लें पण आज तांच्यांनी पलायन केलें पळपुटेपणा केलो आनी आमदारांनी वचप ना अशें म्हणून पार्टीन तांकां सांगलां। आमदारांक उलोवपाक तोंड कितें आसा आमच्या मंचाचेर आयले जाल्यार पण आमदार नासतना सुद्दां जाहीर सभा तांच्या मतदारसंघांनी आमी घेतले। ताज्या संदर्भांतली जागृती करपा खातीर आज ही बैठक हांगा सावर्ड्या जाली। इतले मजगती खासगी बस धनी संघटनेचो महासचिव आणि आरटीआय एक्टिव्हिस्ट सुदीप तामणकारान माध्यम भास आंदोलना वेळार पर्रीकराची भूमिका आणि आताची भूमिका सांगून बीजेपीचेर फोग काढलो। हांव याद करून दिता तुमकां हांगासर की जेन्ना भारतीय भाषा सुरक्षा मंचान ऑल गोवा बंद घोशीत केल्लो तेन्ना मनोहर पर्रीकरान स्वता म्हाका आफोवन त्या बंदाक पाठिंबो दिवपाचो हें केल्लो आनी त्या टायमार एकूय बस रस्त्याचेर येवंक नासली। तुमकां याद जातालें पळया रस्ते कोण आडयतालो रस्त्याचेर बसून सद्दां आमी बसवाले फेस करताले आमचे ट्रिपी त्या टायमार चुकताल्यो पीक अवर्सांचेर। भारतीय भाषा सुरक्षा मंचाच्या व्यासपीठाचेर येवन आयज आपूण नासलोच म्हणप ही अत्यंत दुर्दैवी आनी लाजिरवाणी अशी गजाल जावन आसा। दुसरो एक मुद्दम तुमकां हे हाडटा मनोहर पर्रीकरान पळय जी आपली एक पळय क्रेडिबिलिटी आसा ही आयज वगडयल्लेली आसा। संघ आणि मंचान माध्यम भास प्रकरणात बीजेपी सोडून दुसरो पर्याय आसा म्हणिल्ल्यान बीजेपीच्या वरमार लागला। ताचो परिणाम म्हूण वैयक्तीक पातळीर आरोप प्रत्यारोप सुरू जाल्यात। माध्यम भास प्रकरण आता खंय पावता ते मंचाच्या फुडल्या आंदोलनांतल्यान स्पश्ट जातले। प्रुडंटा खातीर रिपोर्टर महेश गाडी, चेतन गवस आणि दत्तराज नायक।